सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गायन करुया 832, सर्वेस्पोरा मुखार या. सर्वेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवास दिनवासुया. सर्वेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवास दिनवासुया. तो तीर कोडो आमचे तारो, ताका वाखाण वाखाणुया. सर्वेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवास दिनवासुया. Aki pritum soglo संसार ताच्या हातांत आसा. उंचूच पर्वत कुंकूम दर्ये ताणेंच घडोवन हाडल्या. सर्वेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवास दिनवासुया. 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 तो धीर कोडो आमचे तारो, ताका वाखाण वाखाणुया. सर्वेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवास दिनवासुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 26वो आयतार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय, तुमी क्रिस्ताची. केदें व्हडलें भाग आमचें आमी क्रिस्ताची जावंक. चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोन्यांनी क्रिस्ताची आमी जावंक. सांत पावलू सांगता, आमी म्हणूंक पावूं फकत क्रिस्त म्हज्या जिविताक अर्थ दिता. आयज लौकिकाच्या मुण्यारपणाक भेटयलेलो आयतार पाळटाना आनी तशेंच आमचे फिरगोजेंत बाग्योंत विन्सेंत दे पॉल हाची परब मनयतना आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां आपोवणें मेळ्ळां म्हूण मनांत दवरुया. लौकिकांनी भोव करून बाग्योंत विन्सेंत हाच्या वांगड्यांनी आपलें मुण्यारपण चलोवंक तांकां फावो तो जागो पवित्र सोबेन सदांच मेळचो म्हूण मागून संतोसान हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आयज आमी सगल्या लौकिकां खातीर मागया. लौकीक म्हणजे ले पिपल. आयचो दीस जावन आसा, इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा डे ऑफ ले एपॉस्टलेट. जायतो आमचो लौकीक वावर करता, जेजूचो वावर करता, संवसारांत वावर करता, तांचे खातीर मागया. तशेंच आयज आमचे सुमार 50 अदीक मेंबर आहात सेंट विन्संट पॉल सोसायटीचे आनी आमचे फिरगोजेन हांगा बरे वावर करतात, गरिबांक आदार करतात, तांकां जायते तरेन ते मजत करतात. बाकी विन्संट the Paul हाच्या संस्थे उद्देशी तांचे खातीर मागया आनी संस्था वाडोवंक आनी आमी सगळीं बरी क्रिस्तांव जावंक, भाग्यंत क्रिस्तांव जावंक मागया. ही आमची भेट देवाक मानूंक आमी जायते फावटी चुकल्या. आमचे जिबेक कंट्रोल ना, दोळ्यांक दमावणी ना, उलोवपाक दमावणी ना, आयकूंक दमावणी ना. आमी जायती पातकां केल्यात आमच्या हातांनी पांयांनी. नाका आहले सुवातीर आमी गेल्या, नाका आहलेलें आमी पळयलां, नाका आहलेलें आमी उलयल्यात. हे जिबेंतल्यान गाळयो, पोजडें, वायट आनी अशें देवाक आनी एकामेकाक आमी भश्टायल्यात, दूख दिल्या. बोगसणी मागया आमी. आम पातकी सोरपदविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बागीन सरान सांकवार मरीक सगल्या देदुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवीदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kaglutko, Soumya kaglutko, Krista kaglutko, Krista kaglutko, Soumya kaglutko, Soumya kaglutko. महिमा देवाक उंचरकी आनी शांती शांती तांचे स्थान संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सुर्गींच्या राया, सोरपदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन भासता. तुज्या थंय वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, तुमची काकलूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याची सांगतीन देवा बाबाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. तुमची जण एकल्याची गरजो देवा मुखार दवरात. आप दमावणेचें देणें मागात. रोनन फेर्नांडीस आपलो पयलो वाडदीस समरता, ताचे खातीर मागुया. आमच्या देसा खातीर, गोंयचे खातीर मागुया. आमचें गोंय इलेक्शनाक तयार जाता तितलो जाय तो आवाज जाता. आमी सगल्यांनी आमची मनां काळजां साफ करूंक मागुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या बापा, तुजे ओगणीत पदवी भो करून, पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोनवळेन वागय आनी तुजे भासावणेक सगल्या काळजान ओत्रेकून सोर्गीचें सूख आमी जोडूचें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. लोगोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर कुपान देंवून आयलो आनी मोयजेसा कडेन उलयलो. उपरांत ताचे सोवे आत्मो आसलो तांतलो थोडो काडून ताणें 70 जाणट्यांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो, पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेण्या मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचें नांव मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय ते तंबूशी वचूंक नासले तरूय नेमलोल्या मोदें तांचीं नांवां आसलीं. तांणी पेण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोयजेसाक सांगूंक गेल्लो. ताणें म्हणलें, पळय, एल्दाद आनी मेदाद पेण्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना दोनया मोयजेसा ताका मोनार मोना कोर, पूण मोयजेसान ताका जबाब दिलो, म्हज्या पासत तूं निड्डुकाय कोताय. सर्वेस्पराची सगळी पोरसां प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घाल्लो जाल्यार हांव कितलो खुशी. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्यो आज्ञा निटीच्यो, काळजाचो संतोश. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोश. सर्वेस्पराची सोमूर्त सोर बोरवी, सोर बोरवी जिवाची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्याची जाणवाय. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोश. सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोश. देखून तांतल्यान तुज्या सेवकाक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा. पूण आपल्या सगल्या चुकीचे कोणाक उलोवंक आसत? नेणारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका भोगोस. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोश. आनी तुज्या सेवकाक गोरवी जावं दिवं नाका. गोरवांक म्हजेर अधिकार चलोवंक निर्मू नाका. तेन्ना हांव गुन्यांवांनी चलतलो, व्हडा पातकांतलो मेकळो जातलो. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोश. दुसरें वाचप बागियोन जाकोबाचे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदोन करात. तुमच्यो रेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची न्हेसणां सांशेन केल्यात. तुमच्या भांगराक आनी रुपयाक कोलोम लागल्या आनी ही तांची कोलोम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचें मांस खातली. सोपूंक पावल्यात तसले निमाण्या दिसाक तुमी रेस्कायो पुंजायल्यात. तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक जी तुमी मजुरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांच्या हाल हुयेलीचो साद दोलबाराच्या सर्वेस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यात. निरपराध्यांचेर फॉर्मोण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोल करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गारासरी उबी रावया. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, sorvespora. Zui, zui. सर्वेस्पराक जोय जोय सोम्या, तुजें उतर सोत सोता वरवीं आमकां संस्कारलोली कोर. सर्वेस्पराक जोय. Zui, zui, sorvespora. जय जय सर्वेस्पोरा, जय जय सर्वेस्पोरा, जय सर्वेस्पोरा, जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवान उलोवन जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिना तसलो एकल्या मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो. पूण जेजून म्हळें, ताका मना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विस्मीत करीत आनी रोखडोच म्हजेर आड वायट उलयतीत सो कोणूच ना. तर आमचेर आड ना तो आमच्या बागा आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना. पूण बाबाड तर दवरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू उडटा तसलें एक दांत्याचें पेड ताच्या गळ्यांक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार उदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून एमकोणांत पालोना तसल्या उज्यांत वेचे परस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरून भितर सर सोडल्यार तुका उदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातर. दोन पांय आसून एमकोणांत तुका उडयल्ले परस थोंटो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका उदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो हुमटून भायर उडय. दोन दोळे आसून एमकोणान तुका उडयल्ले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यान भितर सरूंक तुका उदीक बरें. तूं एमकोणांत तांचो किडो मरोन मरना आनी उजो केन्नाच पालो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. इंडस्ट्रियल एस्टेट वेर्ना तुमी लागींच आहात, जायतीं जाणां तुमी काम करतात आनी थंय रस्ते मातशे रूंद आहात आनी रूंद आसतच फास्ट वचोन दिसता. आतां हांगाय ही हायवे आहा, रस्ते रूंद केल्यात सकयले, जाय तेची जीव काडटलेत, कित्याक ओलो लोक फास्ट चलयता गाडी. मागीर जा म्हणटा एक वर्स 2 वर्सां फाटीं दोग जाण तीग जाण भुरगे आपल्या शेपायची गाडी घेवन भायर सरले आनीक पयसतान आनी वेर्ना येयले आनी वेर्ना गाडी सारकी फास्ट वचोंक जायना तितली फास्ट चलूंक लागली. मागीर ते वयर जेट कशें वचोंक सोदताले, गाडीचो कंट्रोल चुकलो आनी गाडी वयर सान फातरांचेर शेवटून पडून गाडयेचे कुडक्यान कुडके जाले आनी ते मरून कबर जाले. हें तुमी वाचलां, हांवें वाचलां, हांवें पळयलां. म्हजेशी कोण आयिल्ली मागण्याक आयिल्ली आनी मागण्याक येयल्ले तेन्ना मागूंक लागली. गाडयेक तर कंट्रोल ना जाल्यार गाडी आसून तो चलयता तो गाडयेचें आनी दुसऱ्यांचें निसंठन जावंक शकता. आयज जेजू आमकां कितें सांगता हाचे विशीं? आमी एक गाडी कशी आनी आमी गाडी कशी सारकी चलोवंक जाय, आमी रस्तो धरूंक जाय सारको. आनी जंय रस्त्याचेर तकटे घातल्यात, there is a sharp turn ahead, slow down, low your gears, low वचोंक पडटा. चडटी हा तुजी गाडी पयल्या गियरान घाल. सगळे सायन बोर्ड दिल्ले आहात. आमचो रस्तो सुर्गीचो रस्तो, आमी थंय पावूंक जाय. इफेर्नान पावूंक फावना, इफेर्न हा. आतां जेजूच सांगता, किडो मरोन मरोना, उजो पालोवन पालोना, तसले हितून वचनाकात म्हणटा. आनी कोण वयतात तितून उपरांत सांगता. म्हणजे आमचें मोटर आमी चलोवंक जाय आनी आमच्या मोटराक कंट्रोल आसूंक जाय. आनी कंट्रोल कोण दिता? कंट्रोल दिता सेल्फ कंट्रोल. आयची वाचपां आमी आयकल्यान चड सोबीत. कंट्रोल आसूंक जाय, आप दमावणें आसूंक जाय. बागीत पावलो गालिस्करान बरोवन सांगता, आवेसवर पांचवो, तो सांगता पवित्र आत्मे आमकां देणी दितात. पवित्र आत्मो आमी जण एकल्यान बावतिज्मान घेतला आनी तो म्हणटा णव देणी सांगता, fruits of the Holy Spirit, खुशालकाय, शांती, बावट आनी कितें आनी कितें, शेवटाक आप दमावणी, सेल्फ कंट्रोल. आनी जेन्ना आमकां सेल्फ कंट्रोल ना, मागीर मोटराक तर कंट्रोल ना, स्लीप जावन वयता, कबर जाता आमचें मोटर. आनी तेंच आमी ह्या संवसारान पळयता. लोक हो ह्या संवसारान जियेता, कंट्रोल ना, जिवेक कंट्रोल ना, हातांक कंट्रोल ना, पांयांक कंट्रोल ना, दोळ्यांक कंट्रोल ना, आनी काळजाचे आशेक कंट्रोल ना. आनी तेच खातीर बागीन जाकोब आमचो पात्रोन आमकां सांगता की तुमचे हात रोगतान भरल्यात, की तुमचे भांगार भांगाराक कोळम आयल्या आनी तें तुमकां खातलें. इतलें खोडायन सांगता की कितलें सोबीत हें आयकूंक जायना तसलें बागून जाकोब इतलें सांगता. ह्या संवसारान तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यांत, सादी उतरां न्हय आं, मातल्यांत तुमी, मोस्ती मारल्या, साद्या उतरांनी मातल्यांत मोस्ती मारल्या. मोस्ती मारल्या हांव सांगता, मागीर आमी उलयतात तशें जायते फावटी आमी म्हणटा मस्ती मारल्या, म्हज्या भुरग्यांक मस्ती मारल्या म्हणटा आवय बापूय. तुमी म्हणनात पूण जायते आवय बापूय म्हणटात. निरोपरांचेर फॉर्मण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी तांणी तुमचेर आड बोळ करूंक ना. इतलें सोबीत बागीन जाकोब सांगता. फुडें आयकत कितें आनी कितें सांगता तो, तुमच्यो ग्रेसकायो कुसल्यात, घाण मारता. कित्याक ह्यो ग्रेसकायो तुमी आडेच्यो केल्यात, लोकांक चोरून केल्यात, लोकांक फटोवन केल्यात, कामदाराचे घामाचे पयशे तुमी दवरल्यात, गरिबांक तुमी पिडल्यात. आमोस प्रोफेट सांगता, आमोस प्रोफेट. देखून तुमच्यो ग्रेसकायो कुसल्यात, घाण मारता. तुमची न्हेसणां शाणशेण केल्यान, साणूच लागता लाकडाक आनीक आंगाकूय मागीर रोपाकूय लागता. अशें बागीन जाकोब सांगता. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक कळम लागल्या, हें आनी आयकुपाचें न्हय. कित्याक आमच्यांनी पयशे करूंक आमकां कंट्रोल ना, सेल्फ कंट्रोल ना, करप्शन करूंक सेल्फ कंट्रोल ना. ह्या दिसांनी न्हय जायते तुमी आयकतल्यात, इलेक्शन लागीं पावला, इलेक्शनाक पयशे करूंक जाय, एक मत 5,000, 2,000, एक आमचें मत मोलादीक मत. आनी जाय ते तुवें कोत्तल्यात आमच्या मोगान न्हय, देसाच्या मोगान न्हय, आम आदमीच्या मोगान न्हय. आम आदमी म्हणजे पार्टी न्हय, आम आदमी आमी. आजचे दिन न्हय, आजचे दिन जाल्यार तुमचो गॅस पळयात कितले पयशे पडटात, पेट्रोल पळयात कितले पयशे पडटात, भाजीपालो पळयात कितले पयशे पडटात. एक जे कितें आमी जेवंक खावंक जाय आमकां साद्या मनशांक तें जेवपाक खावपाक मेळना. आजचे आनी दिन खंयचे उरल्यात? मागीर आमच्यांनी चिंतूंक जायना तशें. कोण आयकना. एक फावटी इलेक्शन जालें, कोण आयकना. आमकां फोटोन फोटोन काबार केलें, गोंय गोंयकारांक फटयले, गोंय आमचें कोबार केलें, कोबार केलें. शेतां भाटां उरोंक ना, बिल्डिंगां येयलीं, रान उरोंक ना, कोबार केलीं. कोळसो येवन येवन लोकांक तांकां कॅन्सर करून मारलो. आनी हे सगळे आमची नदी बिदी आमच्यो आयज न्हय, त्यो सरकार केंद्र सरकाराच्यो. आनी जायते जाण 4 4,500 लोकांक गॅस नासतना, ऑक्सिजन नासतना लोक आमचो मरून गेलो. ही आमची परिस्थिती. आनी हें कित्याक घडटा? कित्याक घडटा? आशा चड, कंट्रोल ना, आप दमावणी ना. दुसरें आमचे जिबेक कंट्रोल ना, तोंडाक कंट्रोल ना, गाळयांचो पावस, फोटिंगपणां, फोटिंगपणां, गाळयांचो पावस. घरांनी वचात, हांव आयकतां जायते फावटी गाळयो लोकांनी रेकॉर्ड करता आतां आनी मोबायलाचेर ऑडियो आनी विडियो धाडटा. गाळयांचो पावस. कोणें आनीक विडियो काडलो, कोणें एकले मिनिस्टराचेर आनी इतलें उलयल्यो, गाळयांचो पावस, नो कंट्रोल. घरांतूय घोव बायले मदें झगडीं, शेजार सामारा मदें नो कंट्रोल. जेजू म्हणटा, तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जावन आसा जाल्यार कातर. कित्याक दोन हात आसून तूं एमकणांत गेल्ले परस लुणो जावन तूं स्वर्गार गेल्यार उदीक बरें. मागीर जेजू कितें सांगूंक सोदता? आपदमावणी, सेल्फ कंट्रोल. तुमच्या हाताक सेल्फ कंट्रोल आसूं. हे हात जाय ते वायट करतात, सेल्फ कंट्रोलाची गरज. जेजू म्हणटा, तुका तर पाव, तुजो पाव तुका वायट स्वातीर वता, वायट वायट जाग्यांचेर वता, पाव खातर. दोन पांय आसून तूं हेमकणान गेल्ले परस तूं लुणो जावन स्वर्गार गेल्यार उदीक बरें. जेजू म्हणटा, तुजो दोळो तर तुका पाचकाचो सोयीक जावन, काय बरें म्हणटा ते पळय, कुंचून भायर काड, rout it, rout it. Rout म्हणजे मुळांतल्यान काड. तुका दोळो पातकाचो सायज, दोळो तुका वायट दाखयता, दोळो तुका फजटपणान वता, दोळो तुका सगळें वायट पळोवंक दिता, तुजी आखी कूड म्हेळी कोत्ता, काडून भायर उडय. कुड्डो जावन स्वर्गार गेल्यार उदीक बरें न्हय. किडो केन्नाच मरना, उजो केन्नाच पावलो ना, तसले सुवातेर तूं गेल्ले परस. जेजू सांगूंक सोदता, इफेर्न हा, इफेर्न हा, जुट्टी हा, आनी इफेर्न तो उजो तो आमच्या आमकां जण एकल्याक लागतलो. न्हयच कुडीक, कूड आमची माती जाता, पूण कुडी बरोबर कितें तरी वेता, हाडां हिंगाच उरतात निशाणी कशी, पूण कूड कबर जाता, पूण कुडी कूड आत्म्या बरोबर कूड वेता आनी हो आत्मो उज्यान लासता. सासणाच्या सासणाक मनीस केन्नाच मरना. आत्मो हो येता देवान रचलेलो आनी कुडीन तुमकीच वर्सां रावता आनी परत झोट्टेक वेता. आनी त्याच खातीर जेजू म्हणटा, उजो पालो ना तसले पावना. आनी त्याच खातीर आमची गाडी सारकी चलची गरज, रस्त्यार चडची गरज, आमी जाता तेन्ना स्लो करची गरज, पयल्या गियरान घालची गरज, केन्नाय ओवर ड्रायव्ह करची गरज. आनी त्याच खातीर आमकां जण एकल्याक जेजू म्हणटा, आमी we must be person of self control. Self control is a fruit of the Holy Spirit. आनी जेन्ना आमकां सेल्फ कंट्रोल हा तेन्ना जेजू आमकां सांगता, you have won the fight against your body, against the evil Satan and against the world. आपदमावणी आहा तेन्ना अशें जाता. देखून देखून जेजू भुरग्याक काडटा आनीक म्हणटा, हें बावडटान, हें बावडटाचें भुरगें, जाका कोण वायट देख दिता ताणें आपल्या गळ्याक दांत्याचो पेट बांदून दर्यान उडकी मारल्यार उदीक बरें. जेजू आपासलांक सांगता, तुमी निर्डकायेन कित्याक बदतात? कोणें तर म्हज्या नांवान मिलाग्री केल्यो जाल्यार तुमी कित्याक नाटकायेन बदतात? करून दी तांकां, मना करनाकात. आमकां खूब नाटकां आसता, निर्डुकाय आसता. ताचे लागीं तर एक मोटर आहा, आमी ट्रक घेवंक वयता आनी कोणा लागीं तो ट्रक आहा जाल्यार आमी लॉरी घेता, व्हडली lorry. Okay, we have no limit for our greed. God can satisfy our need but not our greed, पवित्र पुस्तक म्हणटा. आनी ही ही पवित्र पुस्तकाची उतरां महात्मा गांधी म्हणटा, God can satisfy our need, not our greed. प्रितीच्या भयणीन बाबानो, जाल्यार आमी कशी सेल्फ कंट्रोल करचें? सेल्फ कंट्रोल म्हणजे कितें? सेल्फ कंट्रोल म्हणजे जें हांवें करूंक फावना तें हांवें म्हाका आनी दुसऱ्यांकूय करूंक फावना. दुसऱ्यांक म्हणटा तेन्ना निसर्गाकूय करूंक फावना, तिसरें देवाकूय करूंक फावना. आनी तेच खातीर आमी सेल्फ कंट्रोल कसो करचो? सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल आमचे लागीं ना. जेजू आयज कितें सांगूंक सोदता? It's not that you can control yourself. Someone else has to control you. And that someone else is Jesus Christ, our Savior and God, who has come to redeem us and set us free. Those who accept Him, they are free. Those who don't accept Him, they live in sin. आनी ताका स्वर्ग ना. त्याच खातीर आमचो सेल्फ कंट्रोल, आमची कूड, आमचें मन, आमचें काळीज, आमची भावना, आमची वागणूक, आमचें आख्खें जिवीत must be ruled by Christ. हें जेजून चलोवंक जाय. हे आमचे जिविताचे सांदे जे आमकां पातकन घालतात. आमचे कान, आमचे दोळे, आमचे उलोवप, आमची जीब, आमचे हात, आमचे पांय, आमचे काळीज, आमचे मन, हातूंतल्यान सगळें येता. जेजू आमकां जाय ते फावटी सांगता, जे कितें भितर वयता तें मेळें करिना, भायर सरता तें मेळें करता. आनी कशें आमी आपदमाणी करची? सगळे वेळार आमकां तीन दुस्मान, संवसार, कूड आनी सैतान. They all realities, hard realities. आनी आमी कशें सेल्फ कंट्रोल करचें? सगळे वेळार ना ना. तुका तूं येद्दो मोटो आहा, दोतोरान सांगलां तूं हार्ट एटॅक जावन मरतलो म्हणून, तूं फ्रिजान वयता, आयस्क्रीम पळयता आनी आयस्क्रीम काडूंक वयता. ना, तूं पळयता पिझ्झा हाटा लागीं पावलो, नाल्यार दुसरी हा ते सगळे थंय केएफसी थंय पावलो, आवय रूच आयली जिबेक आनी तूं मरोंक वेताय. तुवें म्हणूंक जाय ना, तूं तर खाताय जाल्यार तूं मरतलोय. म्हाजे लागीं एक मनीस आयलो, पिवन पिवन कोबार जाल्लो, पोट मोटें जाल्लें आनीक जेवंक जायनासलें. अर्दे अर्दे वरान इल्लें कोप दिवंक जाय आसलें बायलेन, नाल्यार मोड फोड करतालो, चलोंक जायनासलें. हांवें ताका सांगलें, पळय म्हूण सांगलें, तुका मरण जाय वो जिवीत जाय वो जिवंक सोदता, तूं विचून काड. आनी तूं तर 2 दिसां मदें तूं सोरो सोडिनाय, हॉस्पिटलान वचून डिटॉक्स करिनाय, तूं मरतलोय. भियेलो. सगल्यांक जिवंक जाय न्हू, भियेलो. ना म्हणपाक लागलो, कंट्रोल हें कंट्रोल करूंक जायना, सोरो जायच पडटा तुज्या हातान. म्हणलें ना, आतां तुजें सोरो जिवीत चलयता. आनी खरें म्हणल्यार गोंयांत सगळ्यांकी चड लोक मरता बेबदिकायक लागून, लिवर सिरोसीस. जीएमसीन पळयात, highest death rate is liver cirrhosis. आनी ताका तो भियेलो आनी मागीर तेणें पळयलें, मागीर ताचेर मागणें केलें आनी तो मागीर म्हणूंक लागलो, परत तूंच आदार दी. हांवें म्हणलें, हांव म्हज्यान आदार दिवंक जायना, जेजू लागीं माग. सगळे वेळार तुवें ना म्हणूंक जाय. सोरो चिंतनान तुजें आयलो ना म्हणूंक जाय, जीप तान्यूंक लागली ना म्हणूंक जाय, वास आयलो ना म्हणूंक जाय, बाटली पळयली ना म्हणूंक जाय, बायलेक पळयली ना म्हणूंक जाय. सगळे वेळार one way to have self control is to say no to you आनी येस टू जीजस. जायते सांगून दिसता इतलेंच पुरो. प्रितीच्या बुडीन आनी बाबनो आप्त मावणी आमकां गरजेची. आयज तर संवसारांत लोक दूख चड सोंसता आनी संवसार इतलो पाड जाला, मनीस मनशाक लेखिना. आयज मनीस पदवेन भरून जायते तरेच्यो वायट वस्तू करता जाल्यार no self control. Who is ruling ours? Not the self, but the power of money, the power of position, wealth, greed. आनी त्याच खातीर आयज आयज कोणी कोणाकूय घेवन आहा, कंट्रोल ना. बायल लेगून आहल्यार, घोव लेगून आहल्यार नो कंट्रोल, आनीक जाय पडटा. इतले दुडू आहात, नो कंट्रोल. कोण चलयता आमचें मन? Who is controlling our car, our body, our life? Someone else. Let Jesus control us. तेन्ना आमी सारकी स्वर्गात पावतले, बरें जियेतले आनी मागीर आमचें जिवीत जातलें खुशाल. आयज आमी सांत विन्संट the पोलाची परब करता. ताणें गरिबां खातीर सेवा केली आख्खें जिवीत, खुशाल जियेलो. हांगाच ताका स्वर्ग गावलो, शांतीन, खुशालकायेन, मोगान. What else we want? He was a self fulfilled, self actualized person, fulfilled in life, that he has lived a good life. आनी जी कोण संवसारी प्रमाणे जियेतात, संवसार तांकां काबार करता. इतलेंच मागया. उबी रावया, आमचो उजवो हात पड्ड्यार धरुया आनी ह्या वेळार देवाक भास दिवया. ही भासवणी करुया, बाबडताची भासवणी. सैतानांक तुमी पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताचे भुलोवणेक पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करता. सोर पदवीदार देवा बापाक, स्वर्गांनी प्रिथमीच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आंकवार मरितान जल्मलो, ताणें कोश्ट मरून सोंसलें, ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जेवन जाला आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानता. बापा आनी पुत्रांतल्यान उपजल्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानता. काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवणपण तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानता. तर आतां आमकां उदकान पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिता आनी पातकांचें बक्षणें दिता तो सोर पदवीदार देव आमच्या समय जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावोवं, क्रिस्त आमच्या सौम्य वरवीं. आमेन. थोड्योच गरजो देवा मुखार दवरुया, बापाचो आशिर्वाद मागया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडारांनी, आमचे पवित्र सभेच्या फुडारांनी, लौकिकांनी पवित्र सभेन सोपुर्णायेन आपले आपोवणें जिवंक तांकां गरज तितलें उत्तेजन दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडारांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. लौकिकांनी आपले मुण्यारपणान पवित्र सोबेंत आनी समाजांत उर्बेन चलूंक आनी ती क्रिस्ताची म्हूण सदांच दिसून येवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. कश्टांक, पिडेक आनी अडचण्याक सांपडलेल्यांची सेवा करूंक लौकिकांची मुण्यारपणां आसात. खास करून आमचे फिरगोजेंत बाग्योन विन्सेंट दे पॉल तांचे वरवीं जायतीं बरेपणां जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. सगल्या संवसाराक शिंपडलेल्या आमच्या बाग्योन विन्सेंट दे पॉल संस्थेच्या वांगड्यांनी आनी खेरीत भाशेन आमचे फिरगोजेन SSVP संस्थेच्या वांगड्यांनी गरिबां सोवें अदीक मोग आनी दया दाखोवंक आनी आपले सेवेंतल्यान जेजूचे नमुणे गरिबांक ती जावं, तशेंच संस्थेच्या सोंपून गेल्ल्या वांगड्यांक सर्गीचें सूख दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. ह्या सगल्यो गरजो सायबीण म्हाज्या हातान घालून बापाक भरया बरोबर म्हणया. नमान मरे कुपेन बरयलें सर्वेस पोर तुजे थंय आसा ओस्त्रे मरे तुजो दोवे आनी सरव तुजे कुशीचें फळ जेजू. बागीन ती मरी देवाची माई आमी पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बसया. भेटून वेळार गायन करूया C2 आमची पोडे वदाना. आमची पोडे वदाना निष्कोडून गोस्ताकारोस दयाळ बापा मोय मोगा ताची बोरी आमकां पोस. आमची पोडे वदाना निष्कोडून दयाळ बापा मोय मोगा ताचे बोरी आमकां पोस. म्हज्या भयणीन बाबान तुमचें आनी म्हजें बलिदान सरपदविदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस विशादबाक सर्वीस पोर मान घेवं. कोण वेळा बापा आमी तुका वोंपता तें जेजूची कूड आनीक कूड आनीक रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी व्हांवती जोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजो बारया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळीन सोर थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्य वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमता, जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जीवन पडगोडटा, थीर बरवशान ताचे मोहिमे तेणेक आमी ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र Poet, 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 dolbarațo sub sporto, sorgani sorsa, volia tuja voi boa, un sorghi ca soi soi, solves fora citlavi, ieta daca soi. Um sorghi duca soi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन बासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पवची. म्हज्या देवा, म्हज्या धन्या, तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकाचें बक्षणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या पवित्र रक्ता आमकां साल्वार कर, आमकां बरी कर. म्हज्या देवा, म्हज्या दुनिया. बावडताचो गोट परगटुया. Gesù melo, Gesù ci जाला, Gesù noviane tolo. Gesù melo, Gesù ci जाला, Gesù noviane tolo. बापाम, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जनपणाचो आमी भक्तीपणी गुणास करता आनी हो जिविताचो मुंडो ही सर्वणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमच्या समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वस्प्राक्य पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे उदनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावभणीची काकूट कर. तांकांनी तुज्या स्ट्रगतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आमच्याच खातीर मागुया. आंकोर मारी देवाचे आनी आमची माय सांगती, तिचो पोती बागून जजे, बागून धर्मदूत Pedro, Paulo, Andre, Philip, Jacob, Bartholomew आनी भक्त बागीन फ्रांसीस शावेर, बागीन आंतोन, बागीन जेवास आस्तेचो, बागीन फ्रांसिस्को पाद्र पियो, कोलकाताची मदर टेरेजा आनी सर्व कडेन तुका मानल्यान त्या सगळे भक्तां बरोबर सासांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोरपदवीदार बापा सोरबंधन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. खंयचो रस्तो आमी दवरला काय आनी आमची गाडी कशी चलता काय? जेजू आमकां म्हणटा, बापाची खुशी करत ती स्वर्गार जन पावतल्या, ती आपदमाणी करतल्या. जेजून मागणी शिकयलां, हें मागणी करून आमचे खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्प्रा सगल्या वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या ण्याक आमी बरमशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सगल्या पातकांतले आमकां सुटोय आनी सगल्या आकांतांतले आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुशी सासनाची आसा. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. सायबा, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिकाने आमकां जण एकल्याक शांती दी. तूंच आमकां सगल्यांक एकपटान सांबाळ, जो जेता आनी ग्रासफूट चलयताय सासणीच्या सासणांक. आमेन. स्वामीची शांती सरंखाल तुमचे सवी आसूं. आनी तुमचे सवे मोगान आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची सवी. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळ्याच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सभागी. सोम्या, सोम्या, तुवें तुमचे म्हजे घरा येवचें म्हाका भितर फावना, फावना, पूण जगात सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. सोम्याक आमच्या काळजान शिव वतना गायन करुया. D2 आमी सगळीं एक. Gesù sove amie, ami suglie, आत्म्या वरवीं आमी एक, आमी सगळीं एक. बापा मुखार आमी एक, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. जेजू आमचो व्हडलो बाप, आमी सगळीं एक. ताचो बापूय आमचो बाप आमी सगळीं एक, ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. आत्मो दिला जोडल्या आमी सगळीं एक, ताची देणी वेगवेगळी आमी सगळीं एक, सगळ्यांत रुपणें जेजूचें आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. सोमेस आमी बाबोळणी आमी सगळीं एक, एका जिवान बोलोली आमी सगळीं एक, एका जेवणान पोसोली आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. आमचे मोदें काळजांत आमी सगळीं एक, आमचे मोदें काळजांत आमी सगळीं एक, सोमेसाचो जायचो आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. सगळीं एकाच मनाची आमी सगळीं एक, सगळीं एकाच काळजाची आमी सगळीं एक, सगळीं भुरगीं देवाची आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. जेजू मोदें दवरता आमी सगळीं एक, एकामेकाक हात दिता आमी सगळीं एक, गितां गावन वाडोता आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. दिनवासी वाकणया जेजूक आमी ह्या वेळार घेतला, केदो व्हडलो केदो व्हडलें देणें आमकां. वाकणया जेजू. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापान, आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोग गुणादीक वखद जावं. जशें हे रितींत जेजूचें मरण समर्मून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं, हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्य वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. इगोर्जेच्यो कळोवण्यो. आयज किरीत हांव सगल्यांक परबीं दिता, उदीक करून सेंट विन्संट the Paul संस्था हांच्या वांगड्यांक आनी तांकां ही भगवंत विन्संट the पॉलाची परब आवडयता. तांणी हो बरो वावर गरिबां खातीर चालूच दवरचो. आज सादे काळाचो 26वो आयतार, लौकिकांक भेटिल्लो दीस. येता तो आयतार 27व्यो आयतार, समाजीक प्रेश्टाचो आयतार, इंग्लीश भाशेन डे ऑफ सोशल एपॉस्टलेट. आमची इगर्जेंत आयताराची मिसां हे तरेन: 6:30, 8, 9:15 आनी सोनवारचें मीस सांजेचें 6 वरांचेर. पेरेत सायबिणीची कपेल सोंत्रांत मीस 6:30 आनीक पेरेत सायबिणीची कपेल नव पालमार सकाळीं 8 वरांचेर. सुमानाची मिसां 6:45 आनी 8. येता त्या आयताराक इगर्जेची साफाय आनी मिसाची मांदवळ करूंक पयलें मीस चर्च स्ट्रीट, दुसरें मीस चावडेर, तिसरें नावता, सोनवराक युकरिस्टीक मिनिस्टर्स. आयज आमची इगर्जेची साफाय आनी मिसाची मांदवळ बरे तरेन केल्या. आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा, दिन वाचता. कॅरिजमॅटीक ग्रूप वळांत, SSVP संस्था आनी दुसरें आरवालें पाचशे बाट आनी सगल्यांनी खेरीत आमचे दिनवास. ओतुमराचो म्हयनो सायबिणीक भेटयल्लो म्हयनो. तुमी जाणात, फातिमा गांवांत सायबीण दिसती पडली, 3 सेक्रेट दिले आनी तिनूय सेक्रेट उक्ते केले. आनी जे आमी आतां कितें भोगता आनी कितें जातलें फुडाराक, तिसरो secret, the third secret of Fatima. आनी त्याच खातीर आमी ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी कितें तेर्स करुया. हो तेर्साचो म्हयनो आमी हांगा 8 वरांचेर तेर्स करतले. कोणाक कोणाक मागीर आपोवन एक एक जोम्याक तेर्स करूंक येता तशें आमी करतले. मायकाचेर तुमकां आयकूंक येता तेन्ना तुमी तेर्स करूंक लागात. घांट मारपाक घांट ना. दुसरे ओतुमराची वेदी सेवकांची जमात सांजेच्या 4 वरांचेर. दुसरे ओतुमराची त्या दिसाक तान आमी घरा घरांनी मेदल बिलाक रोज सायबिणीची सायबिणीक आमी घरा घरांनी वतले. बरे तरेन सायबिणीक घेयात, ती तुमकां भेट करूंक येता. मुर्तीच न्हय पूण वयर सायबीण बरें तेर्स करात, मागणें करात, बायबल करात, बरे तरेन जियात, एकठांय जियात, एकठांय मागणें करात, सायबीण आशिर्वाद घेयात. दुसरे 4:30 वरांचेर मीस आसतलें. फकत ज्या पयल्या घरांनी ही सायबीण व्हरतात तांकांच. आनी मीस जाल्या उपरांत लोकांचेर आनी सायबिणीचेर आशिर्वाद घालून आमी तुमकां पाठयतले. हे तरेन आमी करचें. पयलें फामील सायबीण माय वतली तांणी त्या दिसाक तेणी एकल्यानूच तेर्स करचो, मागणें करचें, सगळें करचें. दुसऱ्या दिसा मागीर पयली फामील ए दवरुया, ए आ. दुसऱ्या दिसाक फामील बी, तांणी त्या वेळार फामील ए पयल्या दिसा काडल्या तेंगेर येवचें, तीच फामील तांचे बरोबर मागणें करचें. आनी फामील ए हा तांणी फामील बी तांगेर वेचें, तेर्स करचो, तांचे बरोबर मागणें करचें आनी आपल्या घरा पत्ते येवचें. स्नॅक्स ना, चाव ना, कोल्ड ड्रिंक ना. तिसरे दिसाक तिसरी फामील येवची. दुसरे दिसाक व्हेल्या तांणी तांणी तेंगेर मागणें करचें आनी आपल्यागेर फामील आपल्यागेर साबीण व्हरची आनी दुसऱ्या दिसाची फामील तेंगेर वयतली, बरोबर मागणें करतली आनी येतले. डिस्टन्स सांबाळचें आनी स्नॅक्स दिवचें न्हय. हे तरेन आसतलें. चर्च स्ट्रीट फेलिसिदाद गोयस आनी मिसाक येवचें त्या दिसाक. पयलें आरवलें सोकोरो कुलासो हे फाल्मेन येवचें. दुसरें आरवलें अमिल्दीन डियस, नांव ता आजुनूय सांगूंक ना. सतरांत फ्लॉरेन्स तोमाजिन्यो फेर्नांडीस आनी मिसाक येवचें. थाना मार्टीन गामा आनी नोवा पाल्मार रोकजिन्यो वालीस आनी मिसाक येवचें आनी सायबीण बरी तरेन वचची आनी तुमी सगल्यांनी भक्तीन सायबीण मांची सेवा करची. दुसरे रोतुमराची कोडतानी विलेज पंचायत कळीत करूंक लायता की आसतली म्हूण तांची ग्राम सभा जमात सकाळच्या 8:30 वरांचेर. फुडली म्हायती नोटीस बोर्डाचेर पळयात. तिसरे रोतुमराचे गोवळीक सभेचे जमात, पीपीसी मेंबरांची जमात सकाळीं 10:30 वरांचेर इगर्जेच्या हॉलांत. इगर्जेची गांठ फुटल्या आनी तुमी सुमार आतां म्हऱ्यान सुमार 3 लाख आनीक 50,000 अशे पयशे दिल्यात. तुमकां देव बरें करूं, पूण 3.5 लाखांनी गांठ हाडूंक जायना. देवा लागीं मागुया, देव तुमकांय दितलो, मागीर तुमी इल्लें दियात गांठ हाडूंक, नाल्यार पळयात देव दितलोच. आनी आतां तुमी उदार जाल्यांत, सदांच जाल्यांत म्हूण आमी रावता आनी आतांय उदार जातले म्हूण आस बाळगून तुमचे लागीं मागता. पेरपेट स्कूल सायबिणीचें इस्कॉल, आमचें गांवचें इस्कॉल, तातूंत तुमी शिकल्यात, तुमची भुरगीं शिकल्यांत आनी आजुनूय शिकतात. बेंच आनीक डेस्क रिपेर आनी नवे घेवंक तुमच्यांनी कितें दिवंक येता, सायबीण मायन तुमकां पत्तें दितली. सायबीण मायन तेरावेर दिसती पडलेली फातिमा गांवांत आनी त्या निमितान बरें करून आयकात, त्या निमितान सकाळीं आमी 8 वरांचेर मीस करतल्यात. येयात मिसाक, कित्याक ह्या संवसारांत जाता तें सायबीण मायन सांगलां तें परवणें आनी प्रकाशनाच्या पुस्तकान आहा तें परवणें, बूक ऑफ रेवलेशन, तेंच तेंच जातलें शेवटाक. आनी आमी नाचून गावून चोरून फटोवन आमी करीत रावतल्यात. न्हंयच्या काळार जालें तशें पावसाळें येतलें, सगळीं बुडटलीं. म्हणटच 8 वरांचेर तेरावेर सकाळीं फेस्ताचें मीस आसतलें. आनी मागीर पिडेन आशिल्ले कोवीड-19 ही पिडा आशिल्ल्यान पुरसांव आसचें ना, पूण पुरसांवाचे बदलेक कितें करता तें सांगता. सायबीण मातशी माज मोटराचेर घालतल्यात, न्हेसयतल्यात. आमची तरणाटी 10 जाणां स्कुटर घेवन फुडें स्कॉट करतल्यात. उपल्यान टेम्पोचेर भुरगीं गायन करतल्यात, वाजयतल्यात. आनीक तुमी हिंगासान आमी 5:30 भायर सरतल्यात. तुमी त्या वेळा प्रमाणे तुमी तुमच्या आमी स्टॉप्स केल्यात, आमी थांबणी केल्या, हुंय थांबतले तें तुमकां सगल्यांक कळीत करतले. आनीक ते थिंगा तुमच्यांनी रस्तो साफ करचो, तुमच्यांनी बरी तयारी करची सायबीण मायक घेवंक. तुमचो जमो सगळे लोकांक आपोवन एकठांय जावचें, फुलां घेवची, हातीन लांपयांव घेवचो, वात पेटोवची, सिरियल सिरियल घालूंक येता, फुगट्यो नात. आनी तेर्स करून तुमी रावचें. आमी येतले आनी 5 ते 7 मिनटां मागणें करतले, गायन करतले, तुमचेर आशिर्वाद घातले. तुमकां उपरांत फुलां दिवंक जाय, फुलां दिवंक येता, सायबीण मातशी फुलां घेवंक येता. आनी हे तरेन आमी एक एका वाड्यांत 5:30 तान सुरू करतले, आख्खे कुट्टाळे कुरपा वाडो लेगून. सायबीण मायनचेर, सायबीण मायन आमच्या कुट्टाळे गांवचेर आशिर्वाद घालूं, फामिलीचेर, धंद्याचेर, वावराचेर, आनी आमकां भाग्यंत करूं. आमची शिमितोर 2 पाटी लेगून हांवें साफ केल्या. आनी आतां तुमचे लागीं हांव मागतां, फामिलीचे फोंड तुमी केन्ना केन्ना येवन साफ करचे आनी नितळ दवरचे. तशेंच जे नीश उक्ते आहात ते नीश मातशे तुमचे लागीं मागता बंद करात. भुरगीं दुसरो लोक भियेता, कित्याक हाडां दिसतात आमच्या हाडां ती, आमी तें सेम जातलेत, आमकांय सेम थिंगा हितून घालतल्यात, बंद करतल्यात हाडां, आमी वयर पावंक जाय. म्हणटच तुमचे लागीं मागता बंद करात म्हूण. आनीक पयले नोव्हेंबराचे तुमी नोट करून घेयात, आमी शिमितोरीन मीस करतले सांजचे 5:30. आनी त्या दिसाक तुमी सगळीं येयात, तुमचे फोंड, गुच्चांचे फोंड न्हेसयात. वाती लायात आनी मीस जातूच आमी मागणें करतले सगल्या मेल्ल्यांचेर आनी आशिर्वाद घातले सगल्या फोंड्यांचेर. आमी त्या त्या दिसाक लेगून आमी तयारी करची, निमाणे वेळार रावचें न्हय. आमी वाड्या वाड्यांनी वेता. 29 तारखेर आमी बुंदीर आनी थाना सांजेच्या 6 वरांचेर. थंय समुदाय सेंट फिलिप्स आनी जेम्स बागूंत आन आनी उपरांत 6:30 6:30 आमी वेतले समुदाय सेंट फ्रांसीस झेवियर हांगा. 30 तारखेर वेतले थाना 6 वरांचेर समुदाय सेंट फ्रांसीस झेवियर बाग बागूंत पियो आनी उपरांत धुमिया बाट 6:30 वरांचेर दुसरे कडेन वेतले बागीन दुमिंग ह्या समुदायेंत. पिलार स्कूल पिलार सांगूंक लायता की तांचे क्लासी सुरू जाल्यात. Violin, keyboard, guitar, drums, trumpet, solfege कोणाक जाय तांणी नोटीस बोर्डाचेर पडुची. गेल्ल्या आयताराक तुमी दान दिलां 29 हजार, 29,112. देवान तुमचेर आशिर्वाद केलो. गेल्ल्या सुमानांत डम बॉक्स जालां 2290 आनी 5 रुपये. देवान आशिर्वाद केलो. गेल्ल्या सुमानांत खास तुमी इगर्जेचे गांठीक दिल्यात बरो देखणार. हांव वाचतां. 10,000 रुपये नवो पालमार, 6,000 रुपये दुसरें आरवालें, 50,000 रुपये पयलें आरवालें, 10,000 रुपये वळंत, 20,000 रुपये केसरवाल. दुमिंगो सांतान आनी आपोलनिया एस रोद्रिगीश हांच्या उगडासाक 10,000 रुपये थाणा. मायरन रोद्रिगीश 50,000 रुपये केसरवाल. जुजे आग्नेलो पेरेरा आनी लुइजा उबेलीन फेर्नांडीस हिच्या उगडा हांच्या उगडासाक 50 रुपये, 50,000 रुपये नावता. आनी फ्रांसीस आनी आना फिलिपा कुटिनो हांच्या उगडासाक 50,000 रुपये चर्च स्ट्रीट. देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. गेल्ल्या सुमनांत तुमी खास दान दिलां इस्कॉलाक बरो देखणार, 10,000 रुपये दुसरें आरवालें. ह्या सुमनांत खेरीत दान दिलां बरो देखणार, 10,000 रुपये चर्च स्ट्रीट, 10,000 रुपये बुंदीर. सेलिया वाज 3,000 रुपये थानम. जुजे नोरोन्य हाच्या उगडासाक 2,000 रुपये केसरवाल. दुमिंगोस एस आनी अल्फोन अपोलोनिया एस रोद्रिगीस हिच्या उगडासाक 10,000 रुपये थाना. देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया F 23, वचून या. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वायट कोतोल्या बोसुया, दुस्माना वे मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया, एकाडीस मनान चोलया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया.